सुरवातेक आमी गीत गावया. मिसाची बॅट सुरू जाता. गाण्याचो अंक A19. मिसाची बॅट सुरू जाता. आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादीक भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. Calvary bed no sortolo. Ami tatu wato घेवया. Sorgीचे व्होळ तो वाटलो. आमी जेवूंक आयती जावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावानो आणि भयणानो, क्रिस्तांव धर्माचो एक खेरीत गुण जावन आसा खालतिकाय. आयज आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक, आपल्या पाटलावदारांक आनी अदीक करून आपल्या लागशिल्ल्या पाटलावदारांक 12 जाणांक शिकोवण दितालो. आनी ताची शिकोवण सगळ्यां परस व्हडली तीच, जो कोण देवाक बोजूंक सोदता, खऱ्या काळजान खऱ्या मोनान ताणें खालतो जावंक जाय. जो मनीस देवा मुखार मनशा मुखार खालतो, तो देवाचो खरो भोक्त. ह्या मिसांत वांटो घेतना असलें देणें आमकांय मागुया. आयज आमच्या गोंयांत आमी आपोवण्याचो आयतार समोरमता. पाद्रीपणाक, मोठवाशी जिविताक देवान आमकां फाव तितली आपोवणी फाव करूंक आयज आमी ह्या मिसांत मागुया. आमच्या गोराब्यां पासतूय मागुया. ही आमची आपोवणी पाद्रीपणाक, माद्रीपणाक आमच्या गोराब्यांतली उपजतात. आमच्या आवय बापायन हें देणें आपल्या भुरग्यांक दिवंक आनी आमचे एक एकल्याचे मागणे एकठांय करून ह्या मिसाक आमी तयार जावया. देवा मुखार खालती जावया. आमचें पातो कोडकून घेवया. हांव पातकी सर्व पोतेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोतेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia
मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ही मिसाची भेट हांव भेटयता देवाक दिन वासून आमची भयण जुदीत रोद्रिगीस ही आमच्या भयणीच्या इतेसा हांव बसत तिचे बरोबर आमचे एक एकल्याचे मागणे ओगेपणान देवाक उबारुया देवा सर्व वस्तूंच्या रोचणारा आणि सांबाळणारा आमचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसोणें जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप कोट्या मनशांनी म्हणलें तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया ताकाच कसलो शेवट मेळटा तोच सोत्रायेन पळोवचें जोर तर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानांच्या चोपक्यांतलो ताका निवारतलो ओकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया अशें तो कितलो दुलोभ तो आमकां कळोन येतोलें आनी ताची सोशणिकाय आमी तपासून काडटले लोजेच्या मरणाचें फॉर्मोण ताचेर मारुया कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणें सांगलां देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जबाब परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा म्हणया परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा तुज्या नांवांचे पोदवेन म्हाका निवार देवा तुज्या बोळान म्हाका नीत करून दी म्हजें मागणें आयक देवा म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानांत घे जबाब परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा कित्याक गोरबी मनीस उप्रासल्यात दारून मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजे पाटीक लागल्यात देवाची तांकां कांयच पर्वा ना जबाब परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा देव तरी म्हज्या आदाराक येता परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा कुशे मोनान तुका योद वोपतलो तूं भोव कोणवाळो म्हूण तुका वाखाणटलो जबाब परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा भगयोन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप प्रिथिवीच्या न्हू जोर निडुकाय आनी आपसुवार्थ आसा तोय दुस्पोट आनी सगले तरेचे वायट आसा वयरतान येता ती जाणवाय पोले स्वातेक निर्मोल त्या भायर शांत माणसुगेची आनी बोली काकलुतीन बोललेली आनी बरीं फळां दिता तसली ती तोंड पळोवन कामां करिना दोंगेपण करिना
शांती करपी मनशां शांत करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बी वोमता. झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें कुयतान येता. तुमचे भितर झूज कोत्ता तें वंदवण्याचें न्हय. तुमी कितें आवडटा तें तुमकां मेळ्ळो ना म्हणटच तुमी जिवेशीं मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेता तें तुमकां मेळोंक शकना तेन्ना तुमचे मदें तुमी झगडीं आनी झुजां कोत्तात. तुमकां मेळ्ळो ना कित्याक तुमी तें मागूंक ना. तूं मागताय आनी तरी तुमकां मेळ्ळो ना कित्याक तुमच्या वंदवण्या फाटल्यान तें होगडावंक वायटव्या मोनान तुमी मागतात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक आमी सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. थंयचे भायर सरून जेजू आनी ताचे शीस गालिलेयांतल्यान वेताले. पूण कोणाकूच गमलोलें ताका नाका आसलें कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातांत घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मोरतोच 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जीवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. काफार नांवान पावले आनी घरा येतच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करताल्यात तुमी? ते ओगेच रावले कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो गाय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन ते वाद विवाद करताले. तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपोवन ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खोशी आसल्यार तो सगल्यां परस निमाणो आनी सगल्यांचो चाकर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मोदें उबो केलो आनी ताका वेंगेन घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, नेल्सन मंडेला साउथ आफ्रिकाचो प्रेसिडेंट आसलो आनी प्रेसिडेंट जाल्या उपरांत एक दीस खंय आपल्या एका सांगात्याक घेवन तो एका रेस्टॉरंट जेवणाक गेलो आनी दोगूय एका मेजार जेवणाक बसले आनी ताणें आपलें जेवण ऑर्डर केलें
आनी तेन्ना खंय नेल्सन मांडेलाची नदर दुसऱ्या एका मेजार बसून आसलेल्या एका मनशाचेर पडली आनी ताणें ह्या आपल्या सांगात्याक सांगलें खंय त्या मनशाक हांगासर आपय जेवणाक आमचे बरोबर जेवंक आपय ताका आनी त्या मनशान ताका आपयल्या उपरांत तो मनीस आयलो आनी नेल्सन मांडेलाचे कुशीक जेवणाक बसलो. पूण जेवणाक बसलोलो तेन्ना ताणें आपलें तोंड आपली तोकली वयर काडूंकूच ना. तो सोकला आपली तोकली घालून खंय जेवतालो. ताच्या हात कडकडटाले आनी आपलें जेवण जेवल्या उपरांत खंय तो गेलो. आनी तेन्ना नेल्सन मांडेलाचो सांगाती आसलो ताणें नेल्सन मांडेलाक अशें म्हणलें खंय हो मनीस घोडे ताका कसली तरी पिडा आसा आसतली, दुयेंस आसा आसतलें ताका, कित्याक ताचे हात कडकडटाले, ताचे लागीं जेवंक पासून सारकें जायनासलें. ताणें आपली तोकली पासून वयर काडूंक ना. आनी तेन्ना नेल्सन मांडेलान ताका सांगलें खंय ना, तो मनीस पिडेंत ना, ताका कसलेंच दुयेंस ना. पूण हो मनीस वॉज द वॉर्डन ऑफ द प्रिजन वेर आय वॉज. आमी जाणाव नेल्सन मांडेला सुमार 37 वर्सां बोणकोणींत आसलो. कित्याक तो काळ्या लोकांचे जे हक आसा ऑफ द ब्लॅक पीपल तांचे पासत झुजतालो तो. ऑलमोस्ट 37 years he served in prison. आनी नेल्सन मांडेलान ताका सांगलें हो मनीस म्हाका पिडापीड दितालो. जेन्ना हांव बोणकोणींत आसलो तो म्हाका मार घालतालो आनी मार घातल्या उपरांत हांव ताचे लागीं उदक मागतालो तेन्ना तो म्हाका उदक पासून दिनासलो पिवंक. आतां हो मनीस जेन्ना हांव प्रेजिडेंट जाला सावथ आफ्रिकाचो, त्या मनशाचेर भिरांत आयल्या. कित्याक तो घोडे चिंत आसतलो आतां हांव ताका बोणकोणींत घालतलो आनी ताकाय तसलें जिवीत फाव करतलो म्हूण. पूण नेल्सन मांडेलान म्हणलें हांव तशें करचो ना. म्हजें काळीज तसलें न्हय. म्हजें मन दुसऱ्याचे राग काडपाचें न्हय. म्हाका एक दुसरेंच जिवीत दिलां म्हज्या आवय बापायन. मोगाच्या भावांनो भयणांनो, ही घडणी आमकां उगडास करता. व्हडलो महान मनीस नेल्सन मांडेला कातोलीक धर्माचो न्हय आसलो तो. ही वॉज नॉट अ कॅथलीक. पूण तरी पूण ताचें जिवीत आनी ताची आमकां शिकोवण जायती गरजेची. नेल्सन मांडेला बोगसोण्याचो मनीस. ही वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ सावथ आफ्रिका. तरी पूण सादो आनी खालतो मनीस. आयची वाचपां आमकां हाचे वयर उगडास करता. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकांतलें. अशें म्हणटा ह्या मनशाक जो आपूण बरो म्हूण समजता ताका पिडापीड दिवया, ताका मार घालुया, ताचेर बोगलांटां घालुया, ताचेर वायट घालुया आनी पळोवया कितें करता तो. नेल्सन मांडेलाकूय ताच्या जिवितान अशें केलें. जेजूकूय ताच्या जिवितान तशेंच घडलें. आनी हाका लागून हें पयलें वाचप आयज आमच्यांनी जेजूक लाव येता. ताचें सगळें कसलेंच वायट नासलें, भास्कोडपण नासलें. तरी पूण ताका खुर्साचें मरण फावो केलें, ताचेर बोगलांटां घातलीं. आनी जेजू म्हणटा तिसऱ्या दिसा हांवें जिवोवन जावंक जाय. उगडास कोत्ता आपल्या शिसांक. जो मनीस घालतो तो मनीस व्हड. जेजू मेलो तरी पूण तो मरून सोंपूंक ना, तो नव्यान जिवोवन जालो. उगडास करूंक आमकां जायते फावटी मनशां आमचेर
बोगलांट घालतात, मनशां आमचें वायट उलयतात, प्रामाणीकपणान स्वतान जियेतल्या मनशाचेर जायतें वायट येता, पूण तरी पूण त्या वायटाक लागून आमचें स्वताचें जिवीत, प्रामाणीकपणाचें जिवीत केन्नाच मरोना, तें परतून जिवन जाता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागीवोन जाकोब आमकां उगडास कोत्ता, तुमचे मोदें झगडीं झुजां खंयतान येतात तीं सगळीं अशें म्हणटलो. तुमचे मोदें झगडीं झुजां खंयतान येतात, नाटकाय कुन्नाटकाय जी तुमचे भितर आसा ताका लागून म्हणटा तुमचे मोदें झगडीं झुजां उप्रासतात. आनी ह्या पासत खालतीकाय आपणायात, बरे शेगूण आपणायात. आनी उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानानूय जेजू आपल्या शिचांक खालतीकायेची शिकवण दिता. ह्या 12 जाणांक जेजूचें मिसांव कसलें, कित्याक लागून जेजू ह्या संवसारांत आयला तें तांकां समजूंक ना. Although they were with him for a long time, they did not understand. जेजू तांकां म्हणटालो मनशाच्या पुतान मोरूंक जाय, ताका मनशांच्या हातान घालतले, ताणें मोरूंक जाय, पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवन जातलो. आनी अशें म्हणटा आमकां पवित्र पुस्तक, ताच्या शिसांक तें समजूंक ना. कित्याक तें समजलें राजा कसो जेजू आयला, ही इज अ मेसियास, आनी मेसिया देखून तो व्हडलो, पूण जेजूचें रायपण खालतीकायेचें म्हूण तें समजूंक ना. आनी ह्या पासत जेजू तांकां घारा पावल्या उपरांत तांकां बसयता, सगल्यांक बसयता इन अ कूल एनवायरमेंट, आनी तांकां शिकोवन दिता. तुमचे मोदें कोणूय व्हड जावंक सोदता ताणें निमाणो जावचो. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आमकां असलें देणें मागोया. खालतीकाय जायत्या मनशांक देवान एक देणें कशें दिलां. जायतीं मनशां जल्मांतान खालतीं. वी कॉल इट नॅचरल ह्युमिलिटी. नॅचरल देवान आमकां दिल्या ती. आमच्या जल्मांतान आमी जायतीं मनशां पळयता खालतीं दी. जायतीं दुसरीं मनशां आसात, तांच्या जिवितान घोडे कितें घडलां आनी तें घडल्या उपरांत, ती घडणी घडल्या उपरांत पयलीं घोडे व्हडपणान जियेतालीं, उपरांत घोडे खालतीं जातात. असलीं मनशां आसा. घोडे कोमच्या जिवितान कोणाचेय पिडा आयली, दुयेंस आयलें, जो मनीस घोडे आपणाचेच पदवेचेर पातयेतालो, पयशांचेर पातयेतालो, देवाक घोडे ओडको नासलो, मनशांकूय घोडे ओडको नासलो, जिवितान कसलें वायट घडल्या उपरांत तो म्हणटा, अरे म्हजे पयशे, म्हजी गिरेस्तकाय कित्याक उपकारो ना, हांवें खालतो जावंक जाय. ही दुसरे भाशेची खालतीकाय. जायतीं मनशां असलें जिवीत बदलतात आनी खालतीं जातात. तिसरे भाशेची खालतीकाय आसा, तिका म्हणटा आमी फेक ह्युमिलिटी. फेक, खोटी खालतीकाय. भायल्यान आपूण खालती म्हूण दाखयतात, पूण ती खालतीकाय खरी न्हय. भितरल्यान तांकां दे वॉन्ट अटेन्शन. दुसऱ्यांनी आपणाक बरी म्हणलेलीं जाय, दुसऱ्या मनशांनी आपणाक बरी म्हणलेलीं जाय देखून ती आपूण खालती म्हूण दाखयतात, पूण भितरल्या भितर ती खालती न्हय. ताकाय हाका म्हणटा फेक ह्युमिलिटी. आनी एकूय भाशेची खालतीकाय आसा, ती म्हणल्यार जो मनीस आपली ओस्कोताय ओळखून घेता. तो जाणा आपूण कोण, तो मनीस कितलो ओस्कोत,
आतां ह्या पॅन्डेमिकाक लागून कोविड-19 हाका लागून आमचो पाप साहेब म्हणटलो आमकां ह्या पिडेंत ह्या दुयेंसान आमकां सगल्यांक एक लिसांव शिकोवंक जाय. वी नीड टू लर्न फ्रॉम द पॅन्डेमीक. द ग्रेटस्ट ट्रेजडी ऑफ ह्युमॅनिटी, ही सेज, is not the pandemic. The pandemic may be over. हे पिडा गोडे काबार जातली, दुयेंस पयस जातलें. But if we forget to learn lessons from the pandemic, that will be the greatest tragedy, he says. मनीस तर हे पिडे उदेशी आपल्या जिविताक कांयच तर शिकोवंक सोदिना आनी आपलें जिवीत तर बदलिना. मनशाचेर म्हणटा तो तें ओदीक वायट. आनी ह्या पासत चवथे भाशेची काल्तिकाय म्हणटा ती, जो मनीस जाणा हांव देवा मुखार कितलो ओस्कोत, मनीस कसो कितलो ओस्कोत हांव, म्हाका मनीसपणाच्यो कितल्यो अस्कोतायो आसात, जे भाशेन दुसऱ्या मनशाकूय अस्कोतायो आसा ते भाशेन म्हाकाय आसात. हो मनीस असलें ओळखून घेता आनी आपल्या जिवितान तो वावुरता. दर दिसा तो वावुरता. जें व्हडपण घडये ताचे भितर आसा ताचेर तो वावुरता, खालतो जावंक वावुरता. This type of humility is a humility which we try to acquire every day. दर एका दिसा आमी आमचेरूच झुजतांव. आमकां घडये व्हडपणाची आस आसा, पदवी जोडपाची आस आसा, नांव जोडपाची आस आसा, पूण तरी पूण आमी झुजतांव देवाच्या आदारान, देवाचे कृपेन. This is the fourth type of humility which all of us need to work upon. असलें देणें आयज मोगाच्या इश्टानो आमकां मागुया. जो मनीस खरो क्रिस्तांव, जो मनीस देवाची खरी भक्ती करूंक सोदता, त्या मनशान खालतिकाय आपणावंक जाय. जेजू आमकां असल्या जिविताचो नमुनो. आमचो आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस संवसाराक आनी आमकांय असल्या जिविताचो नमुनो. खालतो मनीस तो, सादो मनीस तो, असलेशे गूण आमकांय दी म्हूण मागुया. उडो आनी सोरो आल्ताराचेर बापाक भेटयतना आमकांय जेजू भाशेन खालती मनशां कर म्हूण आंकवार मारयेचे विणवणेन बापाक आमी उलो मारुया. उबे रावया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान जिवो जाल्लो आमचो भावार्थ सगलीं बरोबर आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सोंबवलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकाचें बोगसोने, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार खालतिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया. आमचो जबाब जातलो, तुज्या मोळ्यान वावरूंक फावो पुरती वावराडी धाड बापा. तुज्या मोळ्यांत वावरूं फावो तितली वावराडी धाड बापा. जर तो बरो मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो. आपलो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक देवान एकेरीत भाशेन याज्ञिकांक आनी धर्मिकांक विंचून काडल्यांत आनी आमचे मोदें पाठयल्यांत.
तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आनी आपल्या आपोवण्यांक तांकां सदांच विस्वाशी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुज्या मोळ्यान वावरूंक फावो पुरती वावराडी धाड बापा. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बी ओंपतात. पोरजेची सेवा करूंक आनी निती शांतीच्यो वाटो तांकूंक राजकारबाऱ्यांक देवान खेरीत आपोवणें दिलां. आपल्याक फावो जाल्ली जुट्टी देवातान उपजल्या म्हूण वळखूंक पोरजे मोदें भेदभाव आनी दुस्पोट घालिना जावंक पूण निती शांतीची आनी एकचाराचें दूत जावन आपलो कारबार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुज्या मोळ्यांत वावरूंक फावो पुरती वावराडी धाड बापा. कोणाक पयलो जावची कुशी आसल्यार तो सगल्यां परस निमाणो आनी सगल्यांचो चाकोर जावचो. आपल्या मोळ्यांत वावरूंक जांकां देव आपयता तांणी कुशे मोनान आनी उदार काळजान देवाचें आपोवणें स्विकारूंक आनी जेजूचे देखीन ताच्या शेलयांक ल्हानवीक सेवेचे नमुणे ते जावंक पावो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुज्या मोळ्यान वावरूंक फावो पुरती वावराडी धाड बापा. कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्यान एकल्याक घेता तो म्हाका घेता. आमच्या कुटुंबांनी फिरगोजांनी आनी एकचाराच्या घरांनी देव आपोवणें उपजोवंक आनी ती वाडोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी बोर घेवन वावरूंक आनी अशें देवाचे व्हड मोळ्यान तांच्या राजाची सुफोळ पिकोळ फावो जावंक बापा लागीं मागुया. तुज्या मोळ्यान वावरूंक फावो पुरती वावराडी धाड बापा. ओगेपणान आमच्याय गोराबें बसत मागुया. जे आमचे तरणाटे भुरगे पाद्रीपणाच्या जिविताक मोठवाशी जिविताक जावं माद्री जावंक मोठवाशी जिविताक तयारी करता शिकतात तांचो उगडास करुया. आमच्याय गोराब्यांनी आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक पाद्रीपणाचें आपोवणें धार्मीक जिविताचें आपोवणें उपजोवंक तांच्या मोनान घालूंक आवय बापाय बसतूय मागुया. आनी सगळीं आमची मागणी सायबीण मायचे विणवणेन बापाक आमी उबारुया. सगळीं बरोबर नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा अस्तरे मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पातक्यां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत गावया. तुकाच बापा गायनात सॉंग C38. Dita tu kai kali
तुझे से म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नानके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे, आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानांक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंतान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे
म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबाडताचो गूट पुरगोटुया. Sumia Jesu ami odogata anika świętli bieta titli bauti tu wojbowan Jesu ami tuci moro porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या संवसाराक शिंपडलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय. सगळ्या आमच्या मेल्ल्या पासत उदीक करून जे आमचे याज्ञिक भाव, जे आमच्यो माद्री भयणी मरून गेल्यांत तांचे पासत मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवोन जुजे, बागीवोन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. देव आपोवणी जावन आसा आमकां देवाचेंच देणें आनी ह्या पासत आमच्या मागण्या उदेशी देव आमकां फाव तितलें आपोवणी दिता पाद्रीपणाक, माद्रीपणाच्या जिविताक. हेंच मनान धरून आमी आमच्या गोराब्यांनी मागणें करूंक आपोवण्या पासत सगलीं बरोबर बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सभेक शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती होच तो जेजू मोरो पर्यान खालतो जालो आनी ह्याच पासत बापान ताका उंच उबारलो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत गावया मोगा वांटप गायनाचो अंक D32. देवान आमकां मिसाची भेट भेटोवंक संस्कार समोरमोवंक फाव तितले यादनीक दिल्यात. देवाक आर्गां दिवया.
मादरीपणांकूय देवान आमकां आपोवणी दिल्यांत. आमच्यो मादरी भयणी ह्या संवसारान पवित्र सभेन कितलो वावर करतात. वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांचेर वावुरतात. तांच्या वावरा पासतूय देवाक दिन वासुया. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रोगोत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गींच्या देण्यांचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडींत आमी बोगीसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मुगाच्या बावडीनो 23 तारीख म्हयन्याची आमी जाणाव ह्या जाग्यार मिलाग्रींच्या खुर्साचें देवोसांव आमचे इगर्जेन त्या दिसा 23 तारखेर 2 मिसां आसतलीं 7:15 सोदांचे भाशेन आनी उपरांत 10 वरांचेर दुसरें मीस कितें भाशेन पवित्र खुर्साच्या मानाक हें मीस आसतलें. येता तो आयतार लौकीक भावां भयणीच्या आपोवण्या बसत भेटयलो आयतार. जे भाशेन देव पाद्रीपणाक माद्रीपणाक आपयता तेच भाशेन देव लग्नाच्या जिविताकूय आपयता. आनी तुमकां लौकीक भावां भयणां कशीं लग्न जाल्लीं भावां भयणां कशीं पवित्र सभेन जायतो वावर आसा. हाचो उगडास करून फुडल्या आयतार येता तो आयतार तुमचे बसत तुमच्या आपोवण्या बसत आवय बापूय कशीं जावं दोतोर कशीं नर्सी कशीं जायत्या जाग्यांचेर तुमी वावर करतात जेजूचो. येता तो आयतार तुमचे पासत मागूंक पवित्र सभा भेटयता. आनी तिसरे सुवातेर ह्या आमच्या जाग्यार रेतिराच्या घरांत आमी भोव पवित्र संस्काराक नमस्कार अडोरेशन सुरू करचें आसा. आमचे गोंयचे दियोसेजी पासत मागूंक सकाळीं 8 ते सांजे 6 पासून सदांच हें अडोरेशन उपरांत जातलें. तें केन्ना सुरू करता तें आमी तुमकां गोमयतले. आमच्यो दुसऱ्यो फिरगोजो आसात आमचे भोंवतणी तांकांय सांगाता घेवन सद्दां थांबोन आसतना हें अडोरेशन संवसाराच्या आनी आमचे गोंयचे बसत मागूंक हें आमच्या बिस्म सायबाचें मोन तें अडोरेशन हांगासर जावचें ह्या जाग्यार जावचें म्हूण कित्याक हो जागो मिलाग्रींचो जागो. हो जागो जंय बागिवोन जुजे वाज आमचे गोंयचे पवित्र सभेचो पात्रोंटो ह्या जाग्यार तो जियेलो. हें मनान धरून हें अडोरेशन आमी हांगासर सुरू करतले ह्या जाग्यार. ह्या पासतूय तुमी मागात. तुमच्या मागण्यांन हाचो उगडास करचो. तें सगळें बरे भाशेन जावंक येवजण फुडें वचूंक आमचे मागण्यांन उगडास करुया. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया. सो कोण म्हजी सेवा करता गायनात सॉंग F24. सेवा करता ताणे म्हजो पाटला करचो. सोया
म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पाटलाव करचो सोय हांव तुमचो धनी आसा तुय आसलो सेवक म्हजो सो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडा सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सोंसनाक तो सांबाळटा सो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडाव सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सोंसनाक तो